फेरीबोटींतल्यान प्रवास करपी मोटरसायकलवाल्यांक आतां तिकेटी फारीक करच्यो पडटल्यो. ह्या तिकेटींचो दर कितलो आसतलो तें मात अजून थारोवंक ना. सरकाराक फेरीबोटींतल्यान येणावळ मेळची म्हणून आतां दुचाकीवाल्यांक किंवा मोटरसायकल प्रवाशांक आतां ही तिकेट दवरलेली आसा. ना केल्लेलें बरें न्हू, टू व्हिलरांक तरी करपाक जायना चार्जीस. हय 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 हय. आनी फोर व्हिलरांक ब्रीज आहा न्हू, हे आमकां टू व्हिलरांक बरें पडटा येवपाक वचपाक. हय हय, यो वच करपी, वेऱ्यां वचपी, परत पणजे येवपी. ना ते सरकारान केला ते म्हाज्याच पान जाल्यार सारकें ना ते, कित्याक ते फालतू एका सुद्दां चार्जीस करतात ते, नाका नाका जाल्ले तांकां चार्जीस करता ते सारकें न्हू तेंचें ते मात. आनी हेजे ना हेज्या वयर आनी कितें म्हणून उलोवंक शकता आमी, ते कित्याक वयर रस्त्यारूय रावल्यार रस्त्यारूय ते तालावन दितात तेजेरूय चार्जीस करता, आनीक कितें जाल्यार आनीक कित्याकूय चार्जीस करता. जाल्यार मागीर लोकांकूय गाडयो चलोवंक खंय दिसचेच ना मागीर. लोक म्हणटले इतले सगळे हेका तर चार्जीस करता, गाडयो घेवन फायदो कितें, सायकलीनूच गेल्ले बरें म्हणटले. ते केन्नाय आमकां न्हू शिकेरे घालता, केन्ना मिरामार घालता, ते आमकां अप एंड डावन हे फेरी बोटीन आसताच आसता. कित्याक सांग, आतां तुमी चार्जीस करता म्हणटात ते मातशें फोन करपाक, कित्याक फोर व्हिलरी ते व्हडल्या व्हडल्या लोकांचे खबरी, आमकां लायफ गार्डांक ते परवडना. फेरी बोटीन जर आमच्या टू व्हिलरीची तिकीट काडली, आमकां पेट्रोलाक पेडण्यासून हांगा येवपाक कितले पयस. आं, हांगा फेरी बोटीक जर तिकीट चालू केली जाल्यार परतून आनी हे आनी परत पेट्रोलाक आमकां खर्च. तेका लागून मातशें सरकारानय कितें चिंतूंक जाय न्हू, गव्हर्मेंटान आमच्या. आमकां पयशे घेतलेले नाकात न्हू, ऑफकोर्स. कित्याक सांग, सदांच आतां त्रास काडटा, सकाळीं उठून डबो करचो लागता, 5-6 भायर सरचें लागता, त्या वटेन ट्राफीक जाम आसता. तेका लागून हे फेरी बोटीन शॉर्टकट म्हणून वयता, ते पुलार सदांच गर्दीच आसता. थंयच्यान 15 मिनटां लेट जालें जाल्यार कंपनी म्हणटा तूं आसलोय खंय, ते बारीक चिंतिना, ते तुजो टायम पळयतात पयलें मेन. तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतलेच, आमचे म्हाज्या फाटल्यान तुमकां फेरी दिश्टी पडटा आनी ह्या फेरयेक आतां navigation department, water navigation department हांच्यांनी टू व्हिलरींक सुद्दां चार्जीस लावपाचें थारायलां. जाल्यार तुमी फाटल्यान फेरी पळयतात, फेरयेन जायते टू व्हिलर लोक घेवन आमकां दिश्टी पडटा, तशेंच फोर व्हिलरूय आसतात. नॅविगेशन डिपार्टमेंटान पयलीं फोर व्हिलरी ज्यो आसा तांकां चार्जीस लायलेले आनी आतां खंय तरी टू व्हिलरींक सुद्दां चार्जीस लायतले अशें सुद्दां म्हटलेलें आसा. जाल्यार आयज आमी लोकां कडेन उलयली, लोकां कडल्यान जाणून घेतलें की समज जर टू व्हिलरीक चार्जीस लायले जाल्यार लोकांक परवडटलें काय ना, पूण लोकांचें अशें म्हणणें आसा की आमी जायते लोक यो वच डेली करतात जाल्यार आमकां हे चार्जीस लायले जाल्यार परवडचें ना. कारण म्हटल्यार समज जर आमी 4 फावटी 4 रावंड मारले जाल्यार सुद्दां आमकां चार्जीस करचे पडटले आनी खंय तरी हें सरकारान करपाक जायना. फेरयेन आमी कित्याक भोंवतात, कारण म्हटल्यार आमकां बेगिना पावपाक जाता आनी रावंड मारचो पडना म्हणून आमी भोंवतात. जाल्यार नॅविगेशन डिपार्टमेंटान हाचेर चिंतपाक जाय अशें सुद्दां आमकां लोकांनी तांचें मत सांगलेलें आसा. जाल्यार खऱ्यांनीच हाचेर वॉटर नॅविगेशन डिपार्टमेंटान चिंतपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन नितीन सयत वर्षा आश्वेकर.